मोदियां रावले Anthony here. साहेब as the stars surround me and the colors are around me, a song bubbles in my heart, and it says like this. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere we go. So सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार, a warm welcome to each and every one of you gathered here in the cold breeze this evening. So today we have a special guest, and he does not require any introduction. We have with us the Auxiliary Bishop of Goa and Daman, Most Reverend Bishop Simeo Fernandez. Let us give a big round of applause. And as we proceed towards this lighting of the star, a thought that comes to my mind is about Noketra. Soglaine ame aikla Noketra, a star. A thought that comes to my mind is in the Old Testament, where God tells Abraham, तुझी सोनसोन नोकेत्रां इतली आसतली म्हणटा देव, नोकेत्रां इतली. So a question that was coming to my mind, why नोकेत्र? फुलांय म्हणा जाताली, रेय इतली सांगो जाताली, हातरां इतली सांगो जाताली, पूण नोकेत्र कित्याक? आनी जायते अर्थांनी एक नोकेत्र दिश्टी पडटा. We see a star in the sky, and that leads and guides the wise men towards the source of joy, the Prince of Peace, to God who is love, and that is Jesus Christ. And my dear friends, that is what the Lord calls us, to be a star. नोकेत्र जावपाक सगळ्या लोकांक जेजूशी हाडपाक. आनी आयज आमचे बाय सोकोरीन आनी एंथनी जावन आसा ती नोकेत्र अक्षिकाराकूच न्हय, पूण आख्खे गोंयांकूच न्हय, आख्खे इंडियेकूय न्हय, पूण आख्खे संवसाराक म्हणल्यार जाता. यू वील सी द WhatsApp, you will see Facebook, you will see Instagram and all the social media, you will see the happiness of people, and that is what God calls us to do.
and from there emerged something called as the Starman, and that was Anthony. Let us put our hands together for Anthony and Bhai Sokorin. And as we proceed, I invite Bishop to do the honors of lighting of the star. Can you put our hands together? Let us put our hands together for our bishop and all the priests gathered here. Can we put our hands together? Once again, can we join our hands and give a big round of applause to our bishop and the priests gathered here. Thank you, one and all. Okay, so we have special performances today and our very Akshikars, the parish youth is here of St. Lawrence to perform 2 carols for us. Now they will perform the first carol and we will proceed into prayer and then the second carol. So I call upon all the parish youth who are gathered here to sing the first carol for us. लोकांनी उपाक जागो ना भितर त्या आयडिया
Can we put our hands together for the parish? Truly, I must say, a great talent in our Akshi village. And now, the moment that we are all waiting to bless this auspicious occasion, we will proceed into prayer. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या पाद्री बाबांनो, भाव भयणीनो आनी भोव पुरबाईच्या एंथनी आनी सुकुरीन आनी तांच्या कुटुंबाच्या वांगड्यानो, आज आमी खऱ्यांनीच खुशालकायेन हांगासर एक कुटुंब कशें जमल्या. खेरीत भाशेन मोगान मेहनतीन आनी त्याग सॅक्रिफायस करून केल्ल्या ह्या बऱ्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागूंक आनी ह्या वावरांतल्यान जशें फाटल्या वर्सांनी घडलां, ह्याय वर्सा जायत्या लोकांक शांती, खुशालकाय, संतोष आनी बरो वासो मेळूं. एक कुडीभर ओगीच रावन आमचें काळीज मन शांत करुया. देवाचें आसणें आमचे भितर, आमचे भोंवती आमी भोगुया. देवाचें उतर आमच्या जिवितान एक नोकेत्र आमचें जिवीत उजवाडान भरसडान भरता. ह्या वेळार चितान हें उतर आमी आयकुया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर उदेंतीच्या विधानां पावतात. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदयाच्या बेथलेमेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत अवचितूच उदेंतीकतान कांय विधान जेरुजाल्याक आयले आनी ताणें अशें विचारलें, जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचें नोकेत्र उदेताना आमी पळयलां आनी सोरपटून ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा गाबल्लो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुजालेम समेस्त मुखेल यात्रिकां आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्रांत जमून क्रिस्त खंय जल्मूचो आसा ते विशीं तांचे कडेन ते निगूंक लागलो. तांणी ताका असो जबाब दिलो, जुदयाच्या बेथलेमांत कित्याक प्रवाद्या वरवीं अशें बरयलें आसा, आनी तूं जुदाच्या प्रांतांतल्या बेथलेमेमांत जुदाच्या मुखेल्या मोदें कशेचे भाशेन सगळ्यांहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे तान निपजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरजेक चोरवाक व्हरतलो. तेन्ना हेरोदीन त्या विधानाक कुशीन आपोवन व्हेले आनी नोकेत्र केन्ना दिश्टी पडलेले ते विशीं ताचे कडेन बारकायेन निघून घेतले आनी तांकां बेथलेमाक धाडून म्हणलें, वचात, बालकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवूय सोरपटून ताका नमस्कार करूं वेचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते वाटेक लागले आनी तांणी उदेताना देखलोलें तें नोकेत्र अवचित ताचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें. नोकेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळकाक ताची आवय मारयेच्या सांगाताक तांणी देखलो आनी साश्टांगी पडून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समोरपिली, भांगार, धूप आनी गोंदरूस. पूण हेरोदाची परत वचना जावन देवान तांकां सपनांत शिरकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देशांत ते पडतले. देवाचें उतर. भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांत आमी नोकेत्राची खबर आयकल्या.
नोकेद्र ह्या विद्वानांक पातशांच्या पातशांची खबर दितात. नोकेद्र ह्या विद्वानांक ह्याच पातशायाक आमच्या सडवंडराक जेजूक बसूंक वाट दाखयतात. तांचें पयण उजवाडीत करतात. तांचे भितर एक नवो बोरवासो रचून हाडटात. आनी भाशेन नोकेत्राच्या उजवाडान जेजूक देखल्या आनी भेटल्या उपरांत हे विद्वान कुशाव जावन आपल्या देसांत परततात. ह्या जाग्यार कितलींच वर्सां आमचो भाव एंटनी आपली पोतिनी सुकोरिना सांगता हेर दुसऱ्या सहभागिल्यां बरोबर हो उच्चारा व्हरतो वावर करता. आनी नातालां सोमयार एक केरीच संदेश हांगा येतोल्यांक दिता. जी कुशालकाय विद्वानांक मेळ्ळी तीच कुशालकाय ह्या जाग्यार दुसऱ्यांक मेळटा. जी शांती जेजून हाडली ती शांती बगूंक हांगा येतोल्यांक सोयीग मेळटा. एके भाशेन ही उसवाडीत नोकेत्रां आनी हांगा तयार केल्ले दुसरे जिनस आमकां ह्या नातालां सोमयार बोरवाशाची, मोगाची, शांतीची आनी कुशालकायेची परगटणी करतात. ह्या व्हडत्या वावरा पासत आमी केरीत भाशेन देवाक दिनवास दितां. आमकां स्तोत्रांत अशी एक वळ मेळटा. देव तर घर बांदिना, बांदप्यांचो वावर निर्फळ. If God does not build a house, in vain do the builders labor. आमच्या वावरांत देवाचो हात सदांच आसा. आनी हेंच आपल्या वावरांत ओळखून घेवन आमच्या बाबा एंटनी आनी सुकोरिनान देवाक दिनवासून ह्या वावराचें उक्तावणी करूंक वा ह्या वावराची परगटणी करूंक आनी तातूंतल्यान हांगा येतेल्यांक बरो संदेश दिवंक हें केरीत पावल मारलां. एक कुडी बरोगीच रावन आमी देवाक दिनवासुया आनी त्या मागीर कांय आमची मागणी आमी बापाक उबारया. दर एका मागण्यांक आमचो जबाब जावं दी. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. म्हणुया. बापा, एका नोकेत्राच्या उजवाडान विद्वानांक तुवें तुज्या पुताची ओळख दिली. तांच्या जिवितान नवो बोरवासो रचून हाडलो. ह्या नातालां सोमयार आमी सगळ्यांनी नोकेत्राचो उसवाड आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या पुताक अदीक लागीं सरूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. बापा, एंटनी आनी सुकोरीन हांच्या देण्या पासत आनी तुवें तांकां दिल्ली ही कला आर्ट हाचे खातीर तुका आमी आर्गां दितना ह्या तांच्या वावराचेर तुजो उपोट आशिर्वाद घाल. आनी ह्या वावरांतल्यान हांगा येतोल्यांक तुजी कुशालकाय, तुजी शांती, तुजो संतोश आनी तुजी कृपा फावो जावं म्हूण आमी मागता. बापा, तांच्या भुरग्यां पासत रिना, जावई काश्मीर, पूत रेगन, सून आयरीन आनी तांच्या भुरग्यां पासत आमी तुका केरीत प्रार्थना करता. तांच्याय वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी ह्या तांच्या भुरग्यांक जेजूच्या परसळान जाणवायेन, पिरायेन आनी कृपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वचूंची कर म्हूण
आमी मागता. आज आमी हांगासर एकठांय जाल्लीं होच देवाचो संदेश आमच्या काळजांत घेवन नखेत्राचो उसवाड आमच्या जिवितान परसळोवंक आनी भाशेन आमीच एक नखेत्र जावन दुसऱ्यांक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकांय कृपा आनी बळ मागता. ही नातालांची परब आमकां सगल्यांक फळां बरी जावं, उजवाडाची जावं, कृपेची जावं आनी देवाच्या उपोट देण्यांनी भरलोली जावं आमी मागता. जेजूच्या नांवान बापा एक घडी बरोगीच रावन आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी अदी करून एंथनी सुकोरीन हांच्या काळजांतले आवडे आमी बापा मुखार दवरुया. आनी सगळी आमची मागणी एकठांय गुंतून जेजून शिकयल्ले मागणे बराबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सायबीण माय आमची माय आनी तिणें जेजू ह्या विद्वानाक दिलो. तिणें आपलें जिवीत नखेत्रा भाशेन उसवाडीत केलें. तिची मजत आमकां आनी गरीब भाशेन एंथनीच्या कुटुंबाक मागून आमी म्हणया. नमान मरे कृपेन बलोले सर्वेस्पोर जगांसा उत्सऱ्यामध्ये सदो आनी सदोच जो पुढचे जेजू बायलोंत मरे देवाची माय मावप्या खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या देण्या आनी गुणां पासत आमी तुका दिन वाचता आनी आज आमी सगळीं ह्या जाग्यार एकठांय जावन एंथनी आनी ताच्या कुटुंबाक तुवें दिल्ल्या गुणां आनी देण्या पासत तुका अर्गां दिता. भाग्योन पावलू आमकां सांगता ती भाशेन तुवें दिल्ले गूण आमच्याच फायद्याक न्हय पूण अदी करून दुसऱ्यांच्या बरेपणाक आनी ह्या तांच्या वावरांतल्यान ह्या तांच्या गुणां वरवीं तयार केल्ल्या ह्या नखेत्रांतल्यान आनी ह्या दुसऱ्या देखाव्यांतल्यान दुसऱ्यांक जायतें बरेपण फाव जावं. अदी करून जितलीं जाण हांगासर येतात तांकां खुशालकाय मेळूं, काळजा मनाची शांती फाव जावं आनी ह्या नातालां समयार ह्या नखेत्रांचो उसवाड घेवन आपलें जिवीत ती उसवाडीत करूं. ह्या वावराचेर बापा तुजो उपोट आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता आनी ह्या वावरांतल्यान न्हयच एंथनीच्या कुटुंबाक ही भितरली खुशालकाय पूण आमकांय सगल्यांक सूख संतोश फाव जावं म्हूण आमी प्रार्थना. त्याच क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं हे वेळार ह्या उदकाचो शिंपोट पवित्र उदकाचो शिंपोट आमी आमचेर आनी ह्या वावराचेर मागतले. ते वेळार आमी हें दुसरें कॅरोल गावचें.
Can we put our hands together for a parachute of Agasai? So the day does not end here. We receive the final blessing. सोयीस्पोर तुमचे सगळे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमा समेस्तांचेर आनी किरीत भाशेन एंथनी सुकोरिना तांच्या भुरग्यांचेर नातरांचेर आनी अदी करून ह्या व्हडत्या उंचा मोलाच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या मनान आमी हें आमचें परंपरीक गीत गावून ही मागण्या रीत सोंपोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी ही मागण्या रीत सोंपयतना किरीत भाशेन आमी एंथनीक आनी सुकोरिनाक आनी तांच्या कुटुंबाक परबी दिता आनी खास तरेन दिनवासता तांची नोकेत्रांनूच हांगासर परजळटात पूण आमच्या विस्पाच्याय घरांत लोकलोकतात बरे भाशेन फुडल्यान तांचो वावर आमकां थंय दिसता आमी तांकां किरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद भरपूर तांच्या वावराचेर आनी ह्या फुडल्याय वर्सांनी ती जो वावर करतली तांचेर मागता. तुमचे मदें रावपाक म्हाका व्हड खोशी आसली आनीक थोडो वेळ तूं म्हाका 7:30 वेर्ना पावपाक जाय ते पासत म्हाका मागीर मातशी माफ करची. हांव जाणा सुकोरीन समजून घेतलें केक कातून रोखडेच या म्हणटा. So like I said, the day does not end here. We have many celebration. So काल आमचो आदारी बिस्माचो वाडदीस आसलो तर just like he shared his joy with us here,
we too would like to share our joy with him, as I call him, to cut the cake. So on the count of 3, okay, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bishop. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. So we thank you so much, Auxiliary Bishop, for your time, and we see the humility you have, and you share your precious time with us, and your unconditional love for us. And please do keep us in prayer, and we thank you for your presence amongst us. I'm sure Anthony or Sokorin has something to say. चड करून फादराक म्हाज्या उतराक येयलो म्हण काळजांतान खुशी जालो. तुका चड देव बरें करूं. फादर पात्रीस कितलो व्हडलो गोवा बिजी तरी पूण तूं म्हाका येयलो. काळजांतान तुकाय देव बरें करूं. फादर आमचो पाद्रीगार येयलो वेळ काडून ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगल्यांक चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक म्हाका कडेन जाता तशें केलां. म्हाजो गोंयची पाय खुल्ली घेता ती सगळी बरे भाशेन चोयात. त्या वाटेन म्हाजो क्लिप आहा आनी त्या वाटेन म्हाजी इस्टारां आनी ही म्हाजी एंट्री ती एंट्रींतल्यान येत. कित्याक बिशप साहेबा वचूंक जावं चड वेळ उडोवन. हांव काळजांतान सारकें खुशाल आयज. फादरीन एकाच उतरान आमकां येता म्हणलें म्हणून. आनीक काल आपयलोलो ताका. काल ताचो बड्डे आसलो पूण तो म्हणूंक लागलो आपूण घरा वयता तर फाल्यांच येता. फादर देव बरें करूं तुका, तूं आयलो म्हण हिंगा. आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आपलो वेळ काडून तुमी हांगासर आयली देखून. आनी तसोच फादर पात्रिसियो, फादर फ्रांसीस आमचो पादिगार, तुमकांय देव बरें करूं. आनी म्हाज्या तुमी म्हणटले फादर खंयच्यान येयलो काय म्हण तिवूय मातशी हिस्ट्री सांगता. फादर जावन आसा म्हाज्या जावयांचो गूड फ्रेंड. थिंगासान आमची ओळख आहा. चड तेंप जावना ताका लागून आमी मातशी क्लोज आहाय. सो फादर थँक्यू तुका. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. तुमी जाणात की व्हडल्या गोंयान आमचे बाजिलिकेन खूब वावर आसा. म्हाका कोणी सांगलें एक नकेत्र आसा म्हणून ते थंयसर पोरजोळचेले आनी खरी पडली थंयसर पोरजोळोक लागलेले आसा. आमचो बाब एंटनी थंयसर ते पोरजोळे येता. कशे भाशेन आमकां थंयसर खूब त्रास जाता पार्किंगाक. आनी तो सारको एकदम फर्स्ट क्लास पार्किंग मास्टर. वर्सां जालीं आमकां खूब त्रास जातालो. अशे भशेन ती मांडावळ करूंक जाय. ती आमी खूब म्हणल्यार ती वड्डफूट जाताल्या. पूण पोरुसान ह्या वर्सा तुमी तर आमचें पार्किंग पळयशात जाल्यार सारकें उत्तम जाल्लें आसा. हेंच तें नकेत्र आनी ताची पोत्रीनूय. ती दोगांय जाणां थंयसर पोरजोळटात. तुमकां हे भाशेन दिसची ना पूण ती मांडावळ तर तुमी पळयशात जाल्यार सारकी बेस्ट आसा. आनी ती एकदम वाडत वाडत वता. ताका लागून आमी सगळीं जाणां ताळयो तुटुयात. थँक्यू. तर सगल्यांक आनी एक फावट देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आदारी विस्पाक आनी पाद्रीक हांगा हाजीर आसलेल्यांक तुमचो वेळ दिवंक. एंड the celebration doesn't end here, but it starts from today. And I think I'm sure Padigar has something.
गाडबा बरिनो आमचे बिस्प साहेब फादर पॅत्रीस खरेंच नोकेत्रांती न्ही फकत ओल्ड गोवा न्ही फकत आनी थिंगा आमचे फिरगोजेंतूय कितेंय आहा जाल्यार दोगांय आहाय ते आमकां आदार दिवपाक तर हांवूय ताका देवान तांचे जायतो आशिर्वाद घालचो म्हणून हांव मागतां. Okay, can we give 3 cheers to Anthony Sokorin, to our auxiliary bishop and the priest gathered here? Are you all here with me? Yes. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Thank you and God bless you. एक धाकटी मोगाची भेट आमचे बाय सोकोरीन आमच्या ऑक्सिलरी बिशपाक पात्र दिवंक सोदता म्हाका सोकोरिना लागीं ही मोगाची भेट दी.